जेन्ना सिलिंडराक न्ही रब्बर आसना ओके जेन्ना आतां हो सिलिंडर आसा ताका रब्बर ना तर रब्बर आसना तेन्ना आमी तो रब्बर वायसर आसता सिलिंडराक तो कसो फिट करपाचो हे तुमच्या वांगडा हांव शेअर करतले। हो व्हिडिओस खरेंच तुमकां खूब युजफूल जातलो। सो जेन्ना रब्बर ना आनी रब्बर कशें फिट करपाचें खूब इजी आसा पूण सेफली तुमी अशें फिट करूं शकता। ओके तर तो रब्बर ना जाल्यार तुमी तो सिलिंडर तुमी कशें कनेक्ट करूं शकना आनी तुमी असोच जरी लायलो तर सगळो गॅस लीक जातलो आनी ते खूब डेंजरस आसा। ओके तर चला तर आतां हो रब्बर आसा न्ही हो ब्लू कलराचो रब्बर आसा तो कसो आमी फिट करपाचो ते दाखयता तुमकां। तर अशे तरेन न्ही फोल्ड करून घेवपाचें रब्बर कित्याक डायरेक्ट तुमी हें घालूं शकनात अशे तरेन। ओके तर हे फोल्ड करून अशे भितर घेवन तुमी अशें कितें दिसपीस जावं कितें घेवन तुमी अशे तरेन भितर घालपाक शकता। ओके तर ह्या एक सायडीच्यान तुमी जेन्ना घातलें न्ही तेन्ना मागीर इजिली मागीर तुमी तो रब्बर सारको फिट करपा जाता। तर सायडीन अशें गॅप आसता ओके तर तशें तुमी प्रेस करत करत मागीर हे फूल रब्बर तुमी फिट करता। तर सिलिंडर सोंपलेलो म्हण हांव सिलिंडर लावपाक गेल्यार हाका वायसर नाशिल्लें सो त्या खातीर म्हाका आनी कोण ना जालो सो त्या टायमार मिस्टराक फोन केलो आनी विचारलें हांवें। सो मिस्टरान म्हाका सांगलें अशें अशें करपाक रब्बर जेन्ना आसना ओके तेन्ना हांवें तो रब्बर घेतलो आनी अशे तरेन हांवें हो फिट केलो। ओके तर खूब वेळ लागता मातशें रब्बर सेट करपाक मातसो वेळ लागता तर डेली कोणाक खबर आसा ती इजिली घालपाक शकता तो रब्बर सिलिंडराक। सो म्हाका मातसो वेळ लागलो हे सिलिंडराक तो रब्बर लावपाक ओके पूण सारको जालो परफेक्ट। सो त्या खातीर जेन्ना इमर्जन्सी आसता कोण आसना तेन्ना हो एक युजफूल व्हिडिओ तुमच्या वांगडा हांव शेअर करता कित्याक म्हाज्या वांगडा जाला ते तुमच्या वांगडा हांवें व्हिडिओ शेअर केला। ओके सो आतां हो रब्बर हो पळयात हांवें लावन जालो आनी सारको परफेक्ट जाला। तर अशे तरेन हो रब्बर आमी लावन घेतला हांवें हे पळयात। तुमचे कडेन टेस्टर जावं कितें अशें आसा न्ही अशे तरेन सारको फिट करून घेवपाचो कित्याक सायडीन अशे गॅप आसता सो सारको तो फिट बसपाक जाय। तर आतां सारको फिट बसलेलो आसा वायसर आनी आतां तुमी हो रेगुलेटर लावपाक शकता। आनी सदांच सिलिंडर फर्स्ट लायतना चॅक करपाक जाय ऑन ऑफ करतना वास येता काय ना खूब सेफली तुमी हें करपाक जाय। ओके तर आतां हांव रेगुलेटर लावन घेता आनी सपोज तो रब्बर जावं हे सारकें लागूंक ना रेगुलेटर जाल्यार तुमचे गॅसीचो ऑन ऑफ बटन आसा तो ऑन जावचो ना त्या खातीर सगळें सारकें पळोवन तुमी रेगुलेटर लावपाक जाय प्रेस करून। ओके तर अशे तरेन हांव रेगुलेटर लावन घेता आनी एक मेन गोश्ट म्हणल्यार सदांच आमी सिलिंडराची डेट चॅक करपा जाय हांगा घेतना वो दितना। सो हांगा डेट आसता ही आसा 24 जी चालू आसा ती सो एक्सपायरी जावपा येतना आमी एक्सचेंज करपा जाय नाजाल्यार ताका 6 मंथ वॅलिडिटी आसता सो ताच्या भितर तुमी दिवपाक जाय। ओके नाजाल्यार फायन पडपाक शकता हे मातशें आमी पळोवपाक जाय सदांच। ओके तर आयचो व्हिडिओ तुमकां आवडलोच आसतलो हें समजता। व्हिडिओ आवडल्यार लायक सबस्क्रायब शेअर करात।